Like, subscribe, and get notified. Go and show Awaz in Parliament. Captain Virieto Fernandes has alleged that BJP Goa has created a fake tweet in his name that Dabolim Airport will close from tomorrow. Our fight in successfully exposing the BJP's alleged attempt to close the Dabolim Airport through backdoor has rattled them and made them come out with such fake and fictitious tweets. We will not allow Dabolim to close down, never. नमस्कार. आम्ही दिल्ली एका डिफेन्स कमिटी मीटिंग अटेंड करपाक आयिल्ले आनी आयज सकाळी म्हज्या मित्रान सांगले की गोंयांत खंय सोशल मिडियाचेर भारतीय जनता पार्टी तांणी एक पोस्ट केला दाखोवन की एक ट्वीट खंय म्हज्या नांवान एक पोस्ट केल्लो आसा फेक पोस्ट आनी फेक ट्वीट सांगून की फाल्यां दाबोली एअरपोर्ट बंद जाता. आतां हांव तांकां कंडेम करता आनी बीजेपी तांचो गोंयाय सरकार आहा दिल्ली सरकार आहा तुमी ह्या लेवलाचेर येता की फेक पोस्ट करता लोकां मदें एक उचामण घालपाक तांकां कन्फ्यूज करपाक. गोंयकार पिशेन गोंयकार हुशार गोंयकार वर्रात हें पळय तुमी कॉन्स्पिरसी आशिल्ली डिफेन्साक यूज करून दाबोलीची सिव्हिल ऑपरेशन बंद करून सगळीं प्लेनां मोपा धाडपाक आनी त्या प्रायवेट प्लेयराक हेल्प करपाक तें तुमी सक्सीड जावंक ना. टायमार देव पावलो आनी तुमी एक्सपोज जाले. हांव फक्त गोंयकारांक सांगता असले एटेम्प्ट बाय बीजेपी फेक पोस्ट करून की बाबा एअरपोर्ट बंद जाता हें जाता चतूर रावया आमी कित्याक हे खंयच्याय लेवलार वचूंक शकता. आयज ते अमेरिकाक एप्स्टिनान सांपडलेले आसा. काल तुमकां खबर आहा केदी व्हडली लॉस दिल्ली एक आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स समीट आशिल्ले तातूंत चायनाचो रोबोट हाडलो आनी दाखयलो तांणी डेव्हलप केला म्हणून. सो असले लस करतात ते पाटयेक आमी पातयोवंक जायना. हांव लोकां बरोबर आसा आमी सगळे एक जावन गोंया सांबाळया दाबोली सांबाळया. देव बरें करूं. जय श्री